कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ .कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ .कॉम ला नक्की भेट द्या. गोंयचे पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरू केल्ल्यो शाळा सुरू उरपाक जाय जाल्यार प्राथमीक शिक्षणाचें माध्यम इंग्रजी करचें म्हूण कलंगूटचो आमदार मायकल लोबो उलयलो. जाय जाल्यार कोंकणी आनी मराठी सक्तीची करची, अशें मायकलाचें म्हणणें. जयंती दिसा सर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकराक अभिवादन केल्या उपरांत मायकल उलयलो. भाऊसाहेब बांदोडकर, जेणे स्टार्टिंग जेन्ना आपूण मुख्यमंत्री जालो, तेणें म्हटलें की आपले गोंयचे लोक सगळे शिक्षीत जावचे, शिक्षण मेळचें म्हणून तेणें सगळे प्राथमीक शाळा सुरवात केली. पूण आयज आमी पळयता की हे प्राथमीक शाळा खंय तरी बंद जायत आसा आनी ह्यो प्राथमीक शाळा जर तर जिवंत दवरपाच्यो आहा, म्हणजे फुडें जर तर हे उरपाक जाय जाल्यार मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन जें आहा, जें आमी आयज पासून झगडटा, हें इंग्लीश जावपाची गरज आहा आनी तेचे वांगडा कोंकणी आनी मराठी कंपल्सरी. जे कोण झुजता म्हणटा आनी म्हणटा, "ना ना ना ना, हे तशेंच उरोंक जाय," तेची भुरगीं खंय आहा ती पळया, तेची भुरगीं खंय शिकता ती पळया, तेंची नातरां खंय शिकता ती पळया आनी मागीर म्हाका सांगा. I stand by it as a member of Legislative Assembly that all these shalas should be upgraded and English medium should start over there, all subject except Konkani and Marathi. मायकलाच्या स्टेटमेंटाचेर मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सांगता, माध्यम धोरणाचेर सरकाराची पॉलिसी क्लियर आसा खंय. प्रायमरी स्कूल चलपाक जाय जाल्यार इंग्लीश मिडियम करचें आनी एक कंपल्सरी मराठी आनी कोंकणी दवरचो. तुमकां कितें दिसता? म्हणजे हय जाल्यार बंद जातल्यो शाळा म्हणटा तो. सरकाराची पॉलिसी क्लियर आहा. क्लियर आसा. पण स्कूल तशी ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.